ताची पयलीच ताका ओर्द म्हणटा ती गोंया येवपाची ताका संदी मेवली. गोंयांत तेन्ना ओल्ड गोवान जायती प्लेग जाल्ली आनी लोक थिंगासोर आसनासलो. म्हणटकूच थिंगासोर सारके आयसोलेटेड कशी एरिया आसली ती. आनी तेन्ना थिंगासोर ताणें धर्म हे प्रमोट करून ताणें हातीन माशाल घेवन लोकांक शिकयलें. ताणें जात आनी धर्म कोणाचो पळोवंक ना. जावं तो हिंदू, जावं तो क्रिस्तांव, जावं तो मुस्लीम, तो खंयच्याय जातीचो जावं, हें कांयच पळनासतना ताणें लोकांक शिकोवप दिलें. आनी तें शिकोवप कोत्ता कोत्ता लोकांक थोड्यांक क्रिस्ती धर्माची आवड जाली आनी जायतो लोक तेन्ना कन्वर्टूय जाले. म्हणटकूच ताची इच्छा आसली आपूण मेले उपरांत आपल्याची बॉडी ओल्ड गोवा दवरपाची म्हणून. आनी गोंयकारांनी सगळे गोंयकारांनी ताका मोगान गोंयचो साहेब हें नांव दिलें. हे ताचे गोंयचो साहेब आमच्या प्रत्येक गोंयकाराच्या काळजान आसा. जावं तो हिंदू, जावं तो क्रिस्तांव, जावं तो मुस्लीम, सगळ्याच्या काळजान गोंयचो साहेब आसा. आनी सुभाष वेलिंगकराचे असले 100 लोक पासून येयले न्हू, आमच्या काळजांतलो गोंयच्या साहेबाक कोणाच्यान काडूंक जावचें ना. आमकां दूख जायती भोगल्या. कित्याक आमी रोजारान भावार्थान तो रोजार केलें, गोंयच्या साहेबा लागीं मागणें केलें जाल्यार आमची मागणी जाता. आनी म्हाका लागून खेरीत जायते फावटी विटनस जाला की भावार्थान हांवें गोंयच्या साहेबा लागीं कसलेंय मागणें केलें जाल्यार म्हाजें कामां जाता. म्हणटकूच हे सुभाष वेलिंगकरान आमचो फेथ पळय गोंयच्या साहेबाचेर आहा तो हालोवंक जायना. आनी सगळे गोंयकारांत फ्रांसीस शावियराचो मोग आसा देखून गांवांनी आख्खे गोंयभर लोक उठोवन पडलेलो आसा. म्हणटकूच आयज चर्चीन खंय तरी एक उलो मारला की आमी हे प्रोटेस्ट सिस्टमॅटिकली करुया म्हणून. आनी सरकाराक एक विनंती, आमचे एकवटा लागीं खेळचे न्हू आनी ताका खंय आसा तो सोदून वेगांतले बेगीन ताका अरेस्ट करचो आनी लोकांक शांती दिवची. कित्याक आमकां जायतीं कामां आसा गोंयांत. तुमी पळयलां भुटानी कितें जालां तें, DLF, त्यो लोडा आनी जायते मेगा प्रोजेक्ट येवपाचे आसा. इश्टांनो तुमकां खबर आसतली आमी नळाक आमकां उदक सारकें येयना. आनी जरी तर व्हडले प्रोजेक्ट जरी तर येयले जाल्यार उदक आमकां कशें पावतलें. लायटी आमकां टू सम एक्सटेंट येता, पूण जरी तर आनीक मेगा प्रोजेक्ट येयले लायटीक आमकां खंयची आमी डेफिसीट मीट करतले. ताका लागून आमकां भायले अडानी आनी असले हे हाडचे पडटले सर्वीस प्रोवायडर. म्हणटकूच हेका लागून आमी हो इश्यू जोडोंकूच जाय. पूण तेच बरोबर आमी जागृत रावंक जाय की मेगा प्रोजेक्टांचेर आमचे झूज मांडपाक. इतलें सांगून हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं जानबाब. आतां आमचो गांवचो, आमच्या गोंयचो एक्टिविस्ट फामाद आख्ख्या गोंयांत तो तुमच्या मुखार हाडटा मारियन बाब. देव बरें करूं. देव बरी सांज दिवं. म्हाका पयला वखद जाता पूण हांव एक्टिविस्ट म्हणून येवंक ना. हांव एक नीज गोंयकार म्हणून येयल्लें कोणी ना. आनी हो म्हजो उलो आयज एक सांगूंक सोदता जो आयज एकल्या मनशाक लागून आख्खो गोंयचो लोक भायर सरलेले कडेन आहा. क्रिस्तांव, हिंदू, मुस्लीम जे नीज गोंयकार आहा पळय ते आयज आमकां तेंको दितात. आनी आयज ताका कळिल्ले कडेन आहा की हो एकवट आमी हें दवरूंक जाय पळय तो. आनी हितून म्हणून आयज आमच्या सांत फ्रांसीस शावेरान जी पळय ताणें फाडी उतरां दिली आनी जी पळय ताणें नाका आसलेलो आमकां साहेबाचे गोंयच्या साहेबाचेर उलयलो ताका लागून आमचो गोंयचो साहेब ताणें दाखोवन दिलें. कित्याक आमचो गोंयचो लोक न्हिल्लोलो आसलो. आख्ख्या गोंयांक आमी उलो मारताले कित्याक हे प्रोजेक्ट येता आनी हे मेगा प्रोजेक्ट येता गोंयांक डिस्ट्रक्शन जाता, उदक आमचें नकाबत जाता म्हणून आमी उलो मारताले. लोक आमचे ह्यो ग्रांटेड कहो घेताले. म्हणून हो मनीस जो पळय वीक सोडला तें नांव घेवपाक लागून म्हाका आतां तेजें जायना. आनी फाल्यां पळोवंक गेल्यार फाल्यां तेजो बर्थडे.
वय फुकट ना फाल्यां त्याचो बर्थडे आणि ताका गोंयच्या साहेबान हो पळोवन दवरून फाल्यां ताका कोर्टाक हाजीर जावपाची तयारी आहा तेची हो ताका बर्थडे केक गोंयच्या साहेबान दिल्ल्या कडेन हा कित्याक गोंयच्या साहेबान ताका दिल्ल्या कडेन हा इतलो तेंप आमी तेजे सोंसले पूण आयज गोंयच्या साहेबानूच आमकां उठयला गोंयकारांक क्रिस्तांव न्हू आणि हो जायते जाण हे टिका करतात पूण आमी क्रिस्तांव म्हणून येवंक ना गोंयकार म्हणून येयला गोंयच्या साहेबाक आमी सगळे गोंयकार हांव देशभाव करून नासतना गोंयचो साहेब म्हणून तेकाच लागून उठा आयज हे पळय डायवर्शन करून दवरला गोंयच्या सरकारान तेचेर हे बंदी हाडपाक आयज एका हेणे उठायल्या कडेन हा होयच हांव मागता जे आता गोंयांत खबर जावपाचें आहा जे डिस्ट्रक्शन जावपाचें आहा तोच तुमचो आमकां सांगात जाय पडटलो पॉलिटिकल येना आनी कोणाक पर्सनल येना पूण आमकां गोंयकारांक उठायल्या जागे केल्या ह्या आमकां गोंय सांबाळपाक हे आमचे कोणे ही मिलाग्रू केल्या व्हडली आमच्या गोंयच्या साफ्रासकार हांव तेका जो पळय आयज ते वीक घातला तेणे सरपान पळय वीक घातला हें आमकां जागोवपाक तर मागता जेन्ना आमी उलो मारतले गोंयान सांबाळपाक ते पळयनासतना धरम घात पळयनासतना मातशें आमकां सांगात दिवचो आनी ह्या गोंयकार ह्या सरकाराक जे पळय आमचें डिस्ट्रक्शन करूंक वयता तेंकां आमी फुडलीं दाखोवचें आनी देव बरें करूं म्हणटा आयज रुदॉल्फ बाबाकूय हिंगा पळयलो तोच एका उल्याचेर येयला जो म्हाका खबर लेगून नासली अमित बाबान म्हाका पळय उले मारलो त्या उल्याचेर आयलो आनी तुमी आयज म्हजी 2 उतरां आयकले म्हणून देव बरें करूं म्हणटा देव बरें करूं म्हाजे बाब आमचो एक सरपंच प्रमोद कामत तुका रिक्वेस्ट करता सगळ्यांक देव बरी सांज दिवं आयज हांव मातसो म्हाका वगत जालो एक्चुली म्हाज्या आयज बायलेच्या मावशाचो एक 75th बर्थडे आसलो बिचोले तेजे एक सत्कार आसलो थिंगा गेल्लो येता म्हणसर म्हाका लेट जालो आयज हांव हांगा तुमच्या मदीं हांगा आयला मुद्दामूच तो कसलोच पॉलिटिकल फायदो घेवपाक न्हू कसलोच पॉलिटिकल फायदो कोणाचो कसलोच पॉलिटिकल फायद्याची गरज ना घेवपाची गरज ना पूण हांव मुद्दाम आयला कित्याक म्हज्या भुरगेपणांतल्यान म्हाका एक शिकवण दिल्या भुरगेपणांतल्यान हांव पळयता शिकला हांवें वाचलाय बी मिरामार बिचार तूं खबर आहा मदीं एक व्हडलो स्टॅच्यू आहा मिरामार बिचार स्टॅच्यू आहा त्या स्टॅच्यूचेर वयर 2 जाण दादले उबे आहा एकट्यान घातले धोती आनी दुसऱ्यान घातले शॉर्ट पॅन्ट आनी दोगांच्या हातान एक मशाल आहा तुवें पयल्या लावं नको धोती घातला तो हिंदू आनी शॉर्ट पॅन्ट घातला तो क्रिस्तांव आनी तेंच्या हातान जी मशाल आहा ते सिंबल दाखयता आमकां गोंयान युनिटी बिटवीन हिंदू एंड क्रिश्चन हे आमी भुरगेपणांतल्यान पळोवन येयल्या भुरगेपणांतल्यान आमी मानता की आमी हिंदू आनी क्रिस्तांव आमी एक म्हणून म्हाका ती शिकवण ल्हानपणांतल्यान तीच दिल्ली आहा आनी त्या प्रमाणे आमी आमच्या समाजान वागता आयज पर्यंत हांवें खंयच गोंयान हांव जल्माला तेन्ना आतां पर्यंत हांवें केन्नाच आमच्या गोंयान खंय हिंदू आनी क्रिस्तांवाच्या भितर कसले रायट्स जाले हांवें केन्ना पळोवंक ना देशाच्या आनी बाकीच्या सगळ्या भागांत रायट्स जाता खूब कडेन जाल्ले आहा पूण गोंयान हिंदू आनी क्रिस्तांवाचे खंय रायट्स जाले म्हणून आमी आयज पर्यंत खंयच आयकूंक ना हांवें केन्ना पळोवंकूय ना हांव हिंदू म्हाज्या धर्मान म्हाजी देवी म्हाळसा नारायणी मार्दोला आमच्या देवीच्या देवळान जेन्ना उत्सवाक वता कितलोसोच क्रिस्तांव भाव आमच्या त्या उत्सवाक थिंगा आसता आमी थिंगा एक देवाक प्रसाद म्हूण लायता तुमकां खबर आसा न्हू प्रसाद लायता देवाक आमी प्रश्न करता विचारता कितें धंदो घालूं काय नाका काय म्हणून ते प्रसाद घेवपाक कितलेशेच क्रिस्तांव भाव आसता तूं फातर्पेकांनी फातर्पे वचून पळया कुकोकांनी वचून पळया शांतादुरेक वचून पळया कितलेशेच क्रिस्तांव भाव थिंगा प्रसादाक आमच्या देवळान येयलेले आसता आमीय बी चर्चीन वयता आमीय बी कोपेलान वता आमीय बी देवाक लादीन ऑफर करता हांवूय करता लादीन ऑफर सारकें बांबोळे खुर्साक हांव मानता म्हणजे कसलेय समज काम आसत कसलेय समज कितें करपाचें आसता जाल्यार हांव पयलो सात बांबोळेच्या कपेला कडेन वचून पयलो वाती लायता आनी म्हाज्या धंद्याची फुडली सुरवात करता हे म्हज्या हातून आहा सो आमी देवाक मानता आनी देवाक आनी क्रिस्तांव भाव आनी क्रिस्तांव देव सेपरेटली आहा हांवें केन्ना समजूंक ना आनी आयज जेन्ना गोंयान सुभाष वेलिंगरान जे स्टेटमेंट केले हे एकदम चुकीचे स्टेटमेंट आनी हांव ते एकदम कंडेम करता ताजे स्टेटमेंट्स कारण जर आमी हिंदू समाजाक आमी समज म्हणटा की हे गोंय हे परशुरामाची भूमी म्हणून तर एट द सेम टायम जी कम्युनिटी क्रिश्चन कम्युनिटी आहा किंवा मोठी कम्युनिटी आहा ही मानता की आमच्या सेंट फ्रांसीस झेवियर हो आमचो देव आनी तो आमचो साहेब आमी हेय मानता आमचो मोदी ते म्हणून गेलेलो आहा की हो आमचो गोंयचो साहेब म्हणून आमी ताका मानता हांवें पळयलां हांवे कडेन ट्रॅव्हल एजन्सी चलोवपी
बॉम्बेसान लोक येतालो, बॉम्बेसान चलत मागणी मागताले लोक बॉम्बेच्यान गोंयान चलत येवन साहेबाक लागून चलत येताले हांवें पळयल्या. हांगा येतकूच ते ट्युरिस्ट कोण येता हांगा एकोमोडेशन नासतलें, थंय रस्त्यार न्हिदताले, दुसऱ्या दर्शन घेवन ते परते वयताले. हांवें पळयल्लें आहा साहेबाक. आतां एक्सपोजिशन जावपाचें आहा. फक्त देशभरांतले न्ही, देशा भायले वर्ल्डांतले लोक इतले लोक येवपाचे हांगा. म्हणजे सांगपाचें तात्पर्य की इतले व्हडली लार्जस्ट कम्युनिटी, एक मोठी संख्येची कम्युनिटी आज गोंयच्या साहेबाक मानता, तेन्ना तेंचे सेंटिमेंट्स हर्ट करपाची कोणाकूच गरज ना आनी कोणेंच करप हें योग्य न्हू अशें म्हाका जाल्यार दिसता. प्रत्येकाक आपल्या धर्माच्या बद्दल प्रत्येक आपल्या धर्माचो प्रचार करपाक अधिकार आहा, रायट आहा. आनी दुसऱ्याच्या धर्माचेर उलोवपाक कोणाकूच रायट ना अशें म्हाका दिसता. तेन्ना वेलिंगकारान जें कितें केलें, वेलिंगकारान जे कितें शब्द उलयला, स्पेशली ते मोडे हो शब्द ताणें यूज केला पळय, हो अत्यंत चुकीचो. त्या प्रिंसिपलाक, त्या प्राचार, तो प्रिंसिपल म्हणटा आपल्याक, त्या प्रिंसिपलाक आनी त्या टिचराक हे शब्द, हो पर्टिक्युलर शब्द त्याच्या तोंडान बिलकुल सोबना अशें म्हाका जाल्यार दिसता. तेन्ना हांव सांगता की ताका काल डॉक्टर ऑस्कर रिबालोन काल एक ताका एडवायस दिला की तुमी जाता तितले बेगीन ह्या ज्यांचे तुवें सेंटिमेंट्स हर्ट केला तेंचे तुवें माफी मागपाची म्हणून, जाहीर माफी. सो म्हाका दिसता जाता तितल्या बेगीन ताणें खंय लिपला थंय भायर सरचो आनी ह्या कम्युनिटीची माफी मागपाची गरज आसा. त्यांचे सेंटिमेंट्स खंय दुखयला तेंचे माफी मागपाची गरज आसा अशें म्हाका दिसता. माफी मागली म्हणून तुमी आयकतले की कम्युनिटी आयकतली, आमकां आमचो एक सेंटिमेंट आसा. हांवें आज एक व्हिडिओ काडला आनी ऑलरेडी धाडला सगळ्याक. म्हाका आमच्याच हिंदू धर्मांतल्या कितें सर लोकांचे कमेंट्स आयल्या की आमी गोंयच्या साहेबाक मानता आनी आमकांय वायट दिसला म्हणून. आमच्याच धर्मांतल्या लोकांनी आमकां सांगलेलें आहा कळ्यातून. तेन्ना ते माफी मागले म्हणजे बंद जावचे म्हणून तरी सुद्दां ताणें करपाक जाय, मागणी सॉरी मागपाक जाय आनी आपली जी उतरां ताणें कितें म्हटल्या ती उतरां ताणें फाटीं घेवपाक जाय अशी म्हाका दिसता. आनी जे पळय आज पळय कम्युनल हार्मनी डॅमेज करपाची ताणें पळय जी एक तो ट्राय केल्या, कोशिश केल्या ताणें पळय, ते म्हाका दिसता ताणें कम्युनल हार्मनी ताणें केला ती जाग्यार बसोवपाक जाय. ना जाल्यार ताका माफी मेळची ना अशें म्हाका दिसता. म्हाका खबर ना कितेंय जावंक शकता फुडें. जाता इतल्या बेगीन ताणें आपल्या बिळ्यांतल्यान भायर येवपाक जाय आनी ताणें लोकांची माफी मागची अशें म्हाका दिसता. हें जावपाक जाय. आनी तुका सगळ्यांक सांगता तेजे एकट्याचे उतर म्हणून आमच्या सगळ्या हिंदू धर्माचे उतर न्हू ते तेच्या पर्सनल आसतले. आमच्या सगळ्या हिंदू धर्माचे उतर न्हू ते. आमी कितलोसोच पर्सेंट ऑफ हिंदू धर्म म्हाका दिसता क्रिस्तांव लोकां बरोबर आसा ह्या तुमकां हांव सांगूंक सोदता आनी आसतलो. तेन्ना आमी सगळ्यांनी एकट्यानूच रावया, एक सांग रावया, एकत्रीत रावया, ह्या गोंया खातीर रावया आनी हें गोंय फुडें व्हरपाक आमी सगळ्यांनी एकचारान हें गोंय फुडें व्हरया इतलेंच हांव तुमकां सांगता. आनी सगळ्यांक देव बरें करून म्हणटा. आनी तेणें कितें म्हटलां जाल्यार हांव हिंदू धर्माच्या तुमच्या सगळ्यांची माफी मागता. देव बरें करून. देव बरें करून प्रमोद बाब. आता 2 मिनटां खातीर तुमच्या फुडें धाडटा म्हाजो ओकोल्ट सांगाती एडवीन वाज. आयचे सांजेच्या वेळार सगळीं आमी एकठांय जाल्या. फकत एकूच सांगूंक सोदता, कोणूय आमचे सेंट फ्रांसिसाक कितेंय म्हणो वा कितेंय हें करूं, आमी सगळीं गोंयकार हिंदू क्रिस्तांव सगळीं मुसलमान आमचो भावार्थ केन्नाच आडचो ना. आमचो भावार्थ वयल्यान घोट जातलो, वयो ना. तोच इतलोच, कोणूय कितेंय म्हणो आमचो भावार्थ वाडत वयतलो. आनी थँक्यू. देव बरें करूं एडवीन बाब. कोणें सिग्नेचरी करूंक ना ताणें मातश्यो सिग्नेचरी करच्यो. आनी कोण उलोवपाचो आसा जाल्यार हांगा सायडीक यो. हांव 2 मिनट तुमच्या पयलीं घेता. ओके, 2 मिनट घेता, मागीर तुमकां चान्स दिता. हांव गॅबी ब्रेगंजा, आमी मेर्शेकार हाजो एक मेंबर, सोशल वर्कर. म्हाज्या 6 वर्सांच्या इदादीर म्हजो पायन सान फ्रांसीस शावियराचो म्हाका भावार्थ घातलो आनी शेनवाराच्या शेनवारा तो सायकलीन म्हाका व्हरोन थिंगा दवरलो. त्या पासत हाजेर वेलिंगकारान कॉमेंट पास केल्ल्या ताचे खातीर हांव हो सारको कंडेम करता आनी ताका म्हणटा एक शिकलेलो पिसो. ताणें अर्दी कोटी हिस्ट्री वाचल्या जायत, ताणें सगळी वाचूंक ना जायत जाल्यार हांव ताका उलो मारता आनी सांगता हिस्ट्री सारकी वाच आनी तूं उलयला तेजेरूच तुका कॉन्ट्रेडिक्शन मेळटलें. तुवें उलयला ताजो आन्सर हिस्ट्रीन सगल्याक दिलेलो आसा आनी तो तुवें वाचूंक ना म्हणून कळटा. म्हणून तूं अर्दो कुटो शिकलेलो टिचर असो म्हाका दिसता. गोंयकारांक खूब दूख जाल्या, तशीच आमकांय दूख जाल्या. तुमी हांगा आयलीं
आनी तुमचो एकूण आमकां दाखयलो म्हणून तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं. आतां तुमच्या मुखार हाडटा आतुश ब्रेगांजा ह्या गांवचो पूत. मातसो एक मिनिट, सायनीचो बूक खंय हा तो मातसो बूक. फकत म्हाका एक फोन केलो देखून हांव आयज हाजीर जालो हांगा. आनी हांव व्हडलो उलोवपी न्हू, हांव व्हडलो एक्टिविस्टूय न्हू, हांव हालीं कोंकणीचो मोगी, इतलेंच. आतां हांव सांगपाचें म्हटल्यार हांव तुमकां दोनूच उतरांनी डिस्क्रायब करता. हे पळय आतां वसोत थिंगा पळय सगळे आमचे पळय तेणें पळय तें उतर म्हटलें न्हू, ताका लागून सगळे प्रोटेस्ट करता. सगळे आमचे NGO तशेंच सगळे आख्ख्या गोंया भितर सगळ्याक बोबाव करून रस्ते बंद करून सगळें करता. पूण तें करून कितें जाता जाणा तुमी, गोवोरमेंटाक फायदो जाता. आनी हें करपी कोण? गोवोरमेंटूच. गोवोरमेंटाक कितें जाय? तेका तो मरे तो पेड एक्टर, तो वेलिंगर पेड एक्टर, तो तेका पे करून धाडला हो बॉम्ब घाल म्हणून. बॉम्ब घाल कित्याक? हे पळय व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट येता न्हू, ते भायले आमचे दिल्लीचे आनी गोंयचे आमचे गोंयचे दोंगर काबार करूंक सोदता पळय. आनी वो आमचो भुतानी आनी तो DLF ते प्रोजेक्ट पळय ते येता म्हणून फाटल्या दिसांनी सगळे आख्खे गोंयकार आख्खे गोंया उचामळ जाल्ले. तुमी जाणा न्ही, सगळे आमचे NGO बा. पूण हें तेंचें एटेन्शन डायवर्ट करपाक तेका धाडला हें करपाक. आनी तुमी पळय तुमी सगळे तेज्या फाटल्यान वयतले आनी ह्या प्रोजेक्टाचे पाड पडटले, तांकां चान्स मेळटलो आनी ती फाटाफाट सगळ्यांक पास करून सोडटली. ते गोवोरमेंट सगळे पास करून सोडटले. हेंच तांकां जाय गोवोरमेंटाक. देखून सगळ्यांनी तुमी हें करचें न्हू. आतां इतलेंय करून तुमी पळय म्हणटा न्ही, तेका हें करून हांव आतां तो पळय म्हणटा तेजी दोनूच उतरां सांगता. तो गेले पावट तेणें पळय म्हटलेलें न्हू, गोंयचो साहेब नांव कोणें दिलां पळय तें. हांव तुमकां आतां तें इतलें डिस्क्रायब करून सांगता. तो सर म्हणटा आपूण, हांव सर न्हू, हांव बेश्टो सादो मनीस. पूण ताका गोंयचो साहेब नांव कोणें दिलां तें सांगता. तुमी नोको जाल्यार थोडीं जाणां आसतलीं, थोडीं नोको आसतलीं. आनी तो बोटो नोको आसतलो शिकोन बरोवन. हांव कितें म्हणून ताका पळय गोंयचो साहेब पळय म्हणटा न्हू, हें नांव ताका आमच्या पाप साहेबान दिवंक ना, भिस्मान दिवंक ना, पाद्रीन कोणेंच दिवंक ना. ताका फकत नीज गोंयकारान दिलां. तें आतां न्हू 500-600 years बॅक आमच्या पुर्वजांनी ताका तें नांव दिलां. कित्याक दिलां? तो जेन्ना पळय आमच्या गोंयांत आसलो तेन्ना तेणें खूब मिलाग्री केल्या. क्रिस्तांवूच म्हणून न्हू, क्रिस्तांव, मुस्लीम, हिंदू सगळे जातीचे जे मनीस पळय आसले न्हू, तेंच्या मदें तेणें पळय ती मिलाग्री केल्या. देखूनच ते आमच्या गोंयकारांनी ताका मिलाग्रोस गोंयचो साहेब म्हणून नांव दिलां. हें नको जाल्यार ताका मातशी स्टडी करूंक जाली तेणें. इतिहासीन कितें बरोवप सर म्हणटा तो, पूण इतिहास भाजी नासतना तें उलयता. बरें, दुसरें आनी एकूच हितून सांगता. तेणें पळय तें मोडे म्हटलें न्हू, म्हाका खूब लागलें. मोडे आतां तुमी सांगा म्हाका, मनीस मेलो जाल्यार 3 दीस उरता, उरोना न्हू. आतां तो पळय 500-600 वर्सां तेजी कूड आहा थिंगा. अशें उरप म्हणजे तेन्ना कितें फॉर्मालीन आसलें ना न्हू. तेन्ना कितें तो एक देवाचो ग्रेस, तो ताका तसो ही कूड तेजी तशी दवरपाक देवाचो ग्रेस. आनी हो कितें उलयता. आतां हांव कितें सांगो, ह्या फुडें तो कितें म्हणटलो, जेजूस क्रायस्ताची DNA टेस्ट कर म्हणटलो, फरोत तो बापाचो पुत जालो म्हणचो ना. अर्द्या तकलेचे मनीस अशेंच म्हणटा. आनी हांव कितें सांगो तुमकां, इतल्यान हांव म्हाजें काबार करता. थँक्यू. देव बरें करूं आतुश बाब. दिता आमच्या एक सरपंच आशिष बाबाक. सगल्यांक तुमकां आयज हिंगा एकठांय जाल्ल्यांक देव बरी सांज आवडटा. आयज आमच्या मुखार आसा आमच्या आयज हो आयज हे आमच्या अमित बाबान आयज आमकां उलो मारून सगळ्यांक एकठांय केल्या कित्या कारणाक लागून कहल्या पॉलिटिकल मुवमेंटाचे कहल्या पॉलिटिकल्स उलोवपाक न्हू, हे आमच्या गोंयच्या साहेबाचे उलोवपाक लागून. कित्याक ह्या वेलिंगकारान, सुभाष वेलिंगकारान असलो स्टेटमेंट दिला की सगळे आमच्या क्रिस्तांव भांग तोच हिंदू भांग गोंयकारांक ताणें काळजाक दूख दिल्या. आमच्या तोनूज बाबान सांगला तो प्रमाणे 2 तारीख आमी सफाई करची म्हण ह्या गोवोरमेंटान हें केल्या, सफाई करची म्हण सगळी. पूण हांव कितें म्हणटा, जे ही सफाई करच्या परस ohल्या मनशांक पयलीं साफ करूंक जाय. एक एकलो उरता रिपिटेड ऑफेंडर, हेका साफ करूंक जाय. जे ohले मनीस चिंता तोहल्या सगल्या मनशांक साफ करूंक जाय. मनोहर पर्रिकराच्या अवतारीक रामसेनाचो मनीस आसलो मुतालीक म्हूण, तेका तेणें गोंयांत सुसेग पिड्यार करतलो बॅन केलोलो त्या टायमार. हांव म्हणटा हो आतां आमचो चीफ मिनिस्टर आहा, हेका वेलिंगकाराक गोंयांत रावपाचो बॅन करूंक जाय, तडीपार करूंक जाय तेका. आनी हांव चड उलोवचो ना कित्याक जायते जाणले सगळे सांगलेले हांवें, सगळ्यांक आमकां दुखोवला म्हूण आयज आमी एकठांय जाल्या.
हांव मागता कितलेंय करूं कितेंय जावं जशें आमचे हिंदू बायले हिंदू आमचे अमित बाबान हो ह्याचो हे केला सगळ्यांक एकठांय करून मागता आमी कितेंय जावं कहल्या उल्या कसो मारलो धर्माच्या विरुद्ध कोण उलयता ताका सगळ्यांनी एकामेकाक सपोर्ट दिवचो आनी सगळ्यांनी आमी सदांच गोंयान एकठांय रावचें म्हूण हांव मागता. देव बरें करूं. आशिष बाब, फ्रांसीस पायस तुका 2च मिनटां. आयज हांव चड खुशाल हिंगा जायती आमची गांवची भाव भयणी एकठांय जाल्या सांव फ्रांसाच्या मोगाक लागून. आयज आमचो इतलो मोग वाडला सांव फ्रांसा वरवीं जायती तेणी समुदाय एकठांय केल्या. आमी काळजांतान ताका पयलीं सद्याक देव बरें करूं म्हणटा. आयज आमकां सगल्यांक एकठांय करपाक आनी हें जें उतर ताणें पळय यूज केलां वेलिंगकारान ताजेर आमी निशेध मारता. वय ना आनी आमचो सांव फ्रांसाचो मोग आमच्या काळजान सदांच उरतलो. वय ना सदांच काळजान आमच्या फ्रांसाचो मोग उरतलो. वय ना. देव बरें करूं. ओके, काबार करचे आदी 2 मिनट अनाक. With due respect to the MLA and the Sarpanch, पयले सुवातेर हांव अमित बाबाक ही मिटींग घेतल्या म्हणून खूब उपकारी आनी तशेंच तुमी मोठ्या संख्यान हिंगा हाजीर जाल्या म्हूण हांव उपकारी. पयले सुवातेर म्हाका सांगूंक जाय हो सुभाष वेलिंगकर कोण? एक दुखोर. जो दुखोर सगळ्या कडेन धोण पियेता पळय तसलो दुखोर हो. आनी तेन्ना जाका आपल्याच गोराब्यान दुस्पट पडलेलो गोराबो तो एकठांय करूं शकना जाल्यार ताका तीच संवय पडल्या सगळ्यांचे धोणान तोंड घालपाक. आनी अशें करून ताणें आमच्या क्रिस्ती धर्मान भितर खूब दुखयलेले आसा. हो कोण आमच्या गोंयच्या साहेबाचे DNA करूंक हाची जात कितें तो तेजी जातीचे जो खूंय हा तो ताणें ताची DNA करूंक जाय. हांव परवा करिना म्हाका जेलीन पासून घातल्यार पूण गोंयच्या साहेबाक कितेंच म्हणूंक दिवचें ना. DNA टेस्ट तर करूंक जाय जाल्यार सुभाष वेलिंगकराची आनी ताची नवी दुल्हन आहा पळय ताची करूंक जाय. दुसरें हांव मागता आमच्या MLA कडेन जेन्ना मनोहर पर्रेकरान ह्या चोराक बॅन केलो गोंयान हो मुतालीक जाल्यार आमचो CM एक्सपोजिशन जाय पासून ह्या चोराक ह्या धुकराक सुभाष वेलिंगकराक बॅन करूंक जाय गोंयान. वय की ना? बॅन करचे करून ताका तडीपार करपाक जाय. तर एकूच उल्यान हांव तुमच्या लागीं मागता आमी जस्टीस मागया. We want justice. We want justice. सोडचेना रे सोडचेना. सोडचेना रे सोडचेना. थँक यू. देव बरें करूं म्हणटा. इनी 1 मिनट अलिशा बाईक दिता. As a woman, I will not speak much. It's very shame to say anything. Not even a bad word to him. He doesn't deserve a bad word. We all women have to get together now. We women are not to sit inside and cook. We all have to come front and raise our voices. We need justice. We don't need his apology. He has to be arrested. That's it. बरें करूं. काबार करतना काबार करता आसतना तुमकां सगळ्यांक पयले दिन वाजता तुमी तुमचो मोलादीक टायम काडून आयलो म्हणून आमचो MLA बाब रुडोल्फ बाब आयलो म्हणून आनीक सरपंच आयलो म्हणून पंचीस आयले म्हणून आनी जायते जाण आयल्या. थोडे उलयल्या थोडे उलोवंक ना. तुमकां सगळ्यांक काळजानसून दिन वाजता. आनीक आमचे हे रिपोर्टर आयल्यात तांकां काळजानसून दिन वाजून म्हणटा देव बरें करूं. आनीक कोणेच वयचे न्हू सिग्नेचरी केल्या बरोबर आनी सगळीं एकवटान पत्तून सांव फ्रांसाक उलो मारून म्हणया ओळा कोरा राती सामच्या
त्याच मोगान लास्टेल्या बेसांगाल सायबा शहरार गोंयच्या सांबाळून सदाकाल गोपान तुझ्या बेसांगाल सायबा शहरार गोंयच्या सांबाळून सदाकाल गोपान तुझ्या. देव बरें करूं. गुड नाईट. हा एकूच सांगूंक कोत्ता आमकां हिंगा हो जो पळय किट्टी पेटयल्या ती किट्टीच दवरची, उजो पेटोवचो न्हू आनी उजो जावपाकूय दिवचो न्हू. हो दुरानूच आमी हिंगाच काबार करुया. आनी जी आख्ख्या गोंयांत आतां प्रोटेस्टां जातली ती आमच्या भितरूच दवरून आमी आमची भावपण आनी जे आमी गोंयकार सुसेगाद गोंयकार आहात तें दाखोवया. आनी आमचो जो उल्हास आहा, जी आमची पळय दूख जाल्या ती आमच्या भितर दवरून तेका आमी बरें मागोवन तेजी शांती तकलेक शांती जाल्या म्हणून आमी हें करुयात. इतल्यान हांव तुमकां देव बरें करूं. देव बरें करूं. कोणें सायन मारूंक नाल्यार मातशी सायन